आयज सांजचे 6:45 आमकां एक कॉल येयलें की एक भुरगें बुडल्या म्हणून पोटान, ज्या जाग्यार गणपती बी बुडयतात त्या जाग्यार बुडल्या म्हणून कॉल येयलो. आमी थंय गेले जाल्यार लोकांची भरपूर गर्दी आशिल्ली आनी भुरगे काय ते बुडलेले दिसनासले, व्हाणे आसले वयर आनी लोकांचो बोवाळ आसलो. सो आमी सोमतेच रेस्क्यू स्टार्ट केलें जाल्यार पयलीं आमकां एक भुरग्याची 10 वर्सां भुरग्याची बॉडी रोखडीच मेळ्ळी, पूण दुसरी बॉडी मेळपाक टायम लागूंक लागलो. नंतर मागीर आनीक लोकांनी सांगूंक लागले की मातशें भितर देंवपाक रिस्की आहा, वाय वेली बिली आसा मातशें आनी चिखल बी आहा, तेन्ना देंवतना मातशी कॅर घेया, बरें एक्सपर्ट कोण आहा जाल्यार देवा अशें सांगलें लोकांनी, जाणटे बी आसले थंय. पूण टायम पळोवन आमकां देंवचेंच पडलें कित्याक दुसरी भुरग्याची बॉडी मेळना जाली. देंवल्या उपरांत मागीर आमी जेन्ना सोदलें दुसरी बॉडी जेन्ना सोदली भितर वचोन जाल्यार रोखडीच मेळ्ळी, ती 5 वर्सांची चेड्याची भुरगी. टोटल 2 आमकां भुरगीं मेळ्ळी, एक 10 वर्साचें चांदनी म्हणून आनी दुसरो 5 वर्साचो भुरगो पियुश म्हणून. अशें आमकां 2 आयज भुरग्यांचे वायट जाल्लेले आहा. बॉडी मागीर धाडली, बॉडी बी आमी हँड ओवर पोलीस डिपार्टमेंटा, पोलिसाचे PSI, PI, DYSP बी सगळे आशिल्ले, तांकां आमी हँड ओवर केल्या बॉडी. कशी बुडले आसतले? थंय फुलां आसात, तळयेन ते फुलां आसात आनी कदाचित भुरगीं ती फुलां काडपाक बी गेली आसूं शकता आनी ते निसरडी स्लिपरी आहा, ते एक भुरगे पडल्या उपरांत दुसरे बी मे बी पडले आसतले, आमी कांय सांगूंक शकना एग्जॅक्ट कितें कशें कितें तें.